बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मग चलो आयचे दिसा आमी भगवंतू सियनाची सांग कॅथरीन तिचें स्मरण करता. तिका विशेष दैवीक अनुभव आसलो. ल्हानपणांत तावनूच सर्गींची दृश्यां ती देखताली. आज तिचे बराबर मेळोन आमच्या समयाक आमी आराधन करया. समय आमकां मेळोवंक येता ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान. ताका आमी मेळया, ताका आमी पळोवया, ताचेर आमची दिश्ट घालया. हो थोडो वेळ ताचे समय आमी करसया. गावया आमी भजन सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो, C10 पेज 89. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. हांव जालो तुजो, तू जालोय मुजो. हांव जालो तुजो, तू जालोय मुजो. जी मुजो उल्हासान भरलो, जी मुजो उल्हासान भरलो. जी मुजो तुजे थंय संतोषलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. समय समोग आमी नियाळ्या, तशें मोगात आमी रावया. भगवंत सियनाची सांग कॅथरीन सर्गींची दृश्यां ती पळयतली. ल्हानपणांत तावनूच समय समोग ती नियाळतली. समय संगीत ह्या संवसारांत आसतनाच एकवटलेली. आज समय आमचे थंय दर्शन करता. ताचे सय आमी संगी आमी एकवटया. ताच्या हजरपणांत रावया. तसो मोग, ताची दया, ताची कृपा नियाळून आमी ताका आराधन करया, मान करया. तसो मोग खरो मोग, विश्वासी मोग, ससनाक बाळचे तसलो तो मोग आमी नियाळया. मोग तुजो खरो जीव पासो दिलो. मोग तुजो खरो जीव पासो दिलो. ससनी तो मीत में नासलोलो. ससनी तो मीत में नासलो. दादोशी करसो मोग तुजो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. आराधन करिया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधन माननी महिमा तानी सदा सर्वदा. देवं सदैव सदैव राय सदाय वै सस वै सोम ससमि त्वं
आमचो सडवंदार आमचो इश्ट आमचे संगीत आसाय तो आमकां मेळटाय तो आमचे दीस घालताय आमकां सलोन व्हरताय कृपेन भरताय सदांच आमचे सवेक मोठोवन आसा देवाचो देव राय सराय वैसन सवय सुखा जावं समे आराधन मान आनी महिमा आता आनी सदा सर्वदा हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड. कीर्तन 67 पहिली ओळ Psalm 67 verse 1. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखा मळाचो प्रकाश आमचेर फांकों. वैमगचनो सियनाची सांग कॅथरीन देवान वर्त्या कुरपे देण्यानी तिका भरलेलें आनी तिच्या सैंबा वर्त्या समजुनेन आनी वास्तवीक जाणवायेन तशेंच तिच्या व्यक्तित्वाच्या असाधारण सुटसुडायेन फामाद जाल्ल्या तिचे लागीं लागशिल्लो आनी पयशिल्लो लोक तिचे तावन आत्मीक तशेंच लौकीक संगती विशयंत समजून घेवंक येतालो. आमी म्हणटा समालोचन करूंक येतालो आनी सवार पोवटी जायते व्हड व्हड मनीस पापसाहेब सयत तिचे लागीं येताले. तवळ तवळ कठीण कश्टांक ती वळख जाताली तरी क्रिस्ताक तिणें केल्ल्या संपूर्ण समर्पणाच्या बळान परजळीक समाधान आनी बागेवोन संतोष तिच्या जिवितांत आसलो. देखून 28 वर्सां प्रायरस तिचे थंय पवित्र गायांचे गुर्त दिसोंक लागले. जेजूचे गाय तिच्या आंगार कुडीरस दिसोंक लागले आनी तसली एक सांतीन परजळीक तरान ह्या संवसारांत सुम्या सुवे एक जाल्ली संपूर्ण समर्पण करून सुम्यान तिका जायती कृपा जायती देणी दिल्ली. आज सुमी आमचे थंय तशें करता. ताचेर आमचो विश्वास ताचे सुमे आमी वेळ करता ताचे ते एकवटान आमी आसूं सुमयाचेर आमची दिश्ट आमी नदर आमी गेल्या आज ताची स्तुती करतना आज सकाळ आमी लागीं सरतना आज सकाळ आराधन करतना सुमी आमचे थंय तशें करता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. सुमयाक मेळोवंक आमी आयल्या सुमयाची स्तुती करूंक आमी आयल्या सुमया संगी हो थोडो वेळ करसूंक आमी आयल्या. ते सुमया थंय आमी संतोश पावया. त्या तरी एक देवा थंय संतोष पावया. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो सर्गी दळबार निरंतरी सर्गार देवाची स्तुती करता. तर सर्गी दळबारां सुवे मेळोवन ह्या संगतां मेळलेली आमी भगवंत सियनाची सांग कॅथरीन तिची सवय मेळोवन थ्री एक देवा करसून हालेलुया आमेन म्हणून आमी स्तुती करून गावया. B5 page 37 B5. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Deva Bapa, hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Deva Bapa. Navadya wakniya stuti gavuya ullasya vandiya taka harsiya. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया. नावड्या वाकनिया स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Jesus Christ. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Jesus Christ. Navadya wakniya stuti gavuya ullasya vandiya taka harsiya. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया. नावड्या वाकनिया स्तुती
उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया सगळ्याक निरंतरी आम्ही स्तुती करूया आमच्या सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या सत्ते भगवान सियनाची सांग कॅथरीना सवयास मेळोवन समी आमची सवय आसा चियेता वस्ती करता आमकां कृपे देण्यानी भरता सलोन व्हरता वसवडांत आमी चियोंक फावो करता आमची सवय एक जाता तरी एक देव इतलो व्हरतो जाल्यार एक हलतो ते समयात आमी संतोष पावया खालती जावया ताका नामान करया ताका स्तुती करया हालेलुया आमेन आमी म्हणया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन पवित्र आत्म्या हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन पवित्र आत्म्या नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया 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 हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन त्रिएक देवा हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन त्रिएक देवा नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका हरसिया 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 ताका हरसिया हालेलुया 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 सगळ्या कडसून नावाडून स्तुती करून आमच्या सत्रांत आज सतत संतोष पावया आमी हालेलुया we thank you Lord praise you we glorify you our souls hallelujah hallelujah thank you Jesus thank you Father thank you Holy Spirit we love you we glorify we worship you Lord we acknowledge your greatness Lord glory hallelujah thank you Lord thank you Jesus hallelujah आयच्या वांजलांत सुवांजलाव स्वर 12 40 4 तावन 40 3 वळी आमकां अशें आयकूंक मेळटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो म्हाका सतमनचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणटा जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयलां देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना इतल्या पुर्बेचीं उतरां आमच्या समयाचीं ताणें आमकां प्रेरीत करचीं उत्तेजन दिवचीं आनी भगवंत सियनाची सा कॅथरीना थंय अशीं हीं उतरां खरीं जालीं ती ह्या संवसाराक जेसू थंय एक उसवाड जावंक पावली एक वर्तें देणें जावं आनी तिका दिल्ली कृपा तिचे थंय ती परगट जाली व्यर्थ जाली ना
कितली व्हडली सांतीन ती. तिका पवित्र सभेची दोतोरी म्हणटात, द डॉक्टर ऑफ द चर्च. आनी पवित्र सभेन ह्या संवसारांत आसतनाच कितलेशा जाणांक ती उसवाड जावंक पावली. देखून मोगाळ भाव आनी भयणी, तिचे जिवितांत आमी एक दोन उतरां आमी अशें आयकता. तोवळच्या राजकी घुस्पोट गोंदळांत समाधान रास करच्याक ती आशेताली. आज आमच्या संवसारांत घुस्पोट गोंदळ आसा. आज राजकीय रितींनी जायते आज संवसारांत राष्ट्रांनी आमच्या देशांनी जावन आसा. पूण ती एक उसवाड जावन देण्या आनी कृपेन भरलेली समाधान रास करीजे म्हूण तिची आशा आनी तिचें मागणें जावन आसलें. आज आमचें मागणें तेंच जायचें. आज सोमी आमकां म्हणटा, म्हाका सतमानता तो काळोखांत उरचो ना. उसवाड जातलो, ताका उसवाड आसतलो. आज आमकां सोमी तशें करता. तशेंच पवित्र सभेन ती पवित्र सभे खातीर, पवित्र सभेच्या एकवटा खातीर वावुरली. पवित्र सभेन ती आज सडबडीं जायतीं अनवरां वांटे पांटे जातात. सो एकवट आसचो गरज. पवित्र सभा आज बिल्डींग वा कटवण न्ही, आमी, तूं आनी हांव, आमी एक ल्हानशी कुटुंबाय, आमची एक ल्हानशी धाकटुली पवित्र सभा. आज संवसारांत समाधान जाय, शांती जाय. आज पास्का काळार आमी आसा. जेजूचें पुनर्जीवन, जेजूचें वर्तें देणें जावन आसा. जेजू दिश्टी पडटना पुनर्जीवन, जेजू शिसांक वा कोणाय कित्याचेर पातये दिल्या पयलें ताणें म्हळें, पीस बी विथ यू. अशी सोम्याची शांती आमी मागोवंक जाय, आमची करून घेवंक जाय. सोमी आमकां दिता ती करपाक. पुनर्जीवन जेजूचेर आमी सत मानतना, आसाच्या काळो उसवडांत आमी जियेतना, देखून एकडी बोर मोगाळ भावा आनी भयणी, आमी दोळे धांपया. जेजूचेर आमची दिश्ट घालया. तो जेजू आमचें थंय आसा. पुनर्जीवन जाला. ह्या पवित्र सक्रामेंतान क्रोस जर आसा. सियनाची सा कॅथरीन, तिका एक वर्तें देणें ह्या संवसाराक उसवाड तेच सुमयान केलें आमकांय तो करता. आज आमकां आमचे खातीर आमी मागतना, कुटुंबा खातीर, आमच्या देशा खातीर, राष्ट्रां खातीर, आज कश्टांच्या भाव भयणी खातीर आज सुमयाची कृपा आमी मागया. आमकां समर्पण करया. आज सुमयाचेर आमी भावार्थ सतमानू, ताच्या उसवडांत आमी आसूं. त्या सुमयाची कृपा मागून समर्पण करून आमी गावया. तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो सुमया, तुंच म्हजो गवळी. त्या सुमयाकच आमी आशेवया. सुमयाचें तें शांती समाधान आमी मागया. गावया आमी तें गीत E9 पेज 112. तुंच पुरो सुमया, तुंच पुरो. तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो, तुंच म्हजो गवळी बरो. तुस पुरो, म्हाका तुस पुरो, तुस म्हजो गवळी बरो. पोस करताय तूं दिवन सरा, दुस्माना तावन कन पारो. पोस करताय तूं दिवन सरा, दुस्माना तावन कन पारो. तुंच पुरो सोम्या, तुंच पुरो, तुंच म्हजो गवळी बरो. तुस पुरो सोम्या, तुस पुरो, तुस म्हजो गवळी बरो. पळय सोम्या आमचो बरो गवळी, आमचे खातीर जीव दिल्लो, आमचे खातीर आपलें रगत वारयल्लो, आमचे खातीर कश्ट मरण सोंसलेलो. कुर्सार उरान आसतना जैत देंवोन जाल्लो, फोंडांत उरान आसतना जिवंत जालो. जैतांत आज आमकां वांटेली करचो. त्या सोम्याची कृपा आमचे खातीर, कोणा खातीर आज मागोवंक जाय. आमच्या कुटुंबाक, मोगाच्या मनशां खातीर, भुरग्यां खातीर, विवसनां खातीर, काजारी जोड्यां खातीर, सुमेस आनी सुम्या ते एकवटान आसचे खातीर. पवित्र सभा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यां खातीर, ह्या आसा धर्मीक भाव भयणी आनी सर लायिकां, पवित्र सभेंत एकवट
तशेंच शांती समाधान आश्रय खातीर आमी मागया ते पुनर्जीवन जेजूचें वर्तें देणें शांती समाधाना खातीर बेसांवा खातीर आमी मागया समेस आनी समेयाक वळखूंक समेया थंय आसूंक वाट सुकलेल्यांनी फाटीं येवंक पातके आनी आपले पाताक वळखून समेयाक लागीं सरोन चिनी बदलूंक संवसारांत एक उसवाड जावच्या समेयाचें जिवनपण परगड करच्या जिवनपणाक एकल्यांनी साक्ष जावच्या आमचे खातीर समेस्तां खातीर आमी मागया तुन सादार समेया तुन सादार आमकां तुन सादार म्हाका तुन सादार तुन सरगार पावोवचें दार तू सादार म्हाका तू सादार तू सरगार पावोचें दार वाट सुकलेल्यांक तुन स्फुडार पातकी मनशांक माफुदार वाट सुकलेल्यांक तू स्फुडार पातकी मनशांक माफुदार तुन सादार समेया तुन सादार तुन सरगार पावोचें दार तू सादार सौम्य तू सादार तू सरगार पावोचें दार पळय मगाळ भावान भयणी एका मनान काळसना आमी मागया जेसून म्हणा तुमी दोगांनी एका मनान मागल्यार हांव मागिल्लें दिता थंय दोग वात एक म्हजें नावें जर आसत आमी इतलीं जाणां सांगाता मेळटा हरी एका दिसा आमी मागता आज आमी मागोंक जाय भगवंत सियनाची सांग कॅथरीन संवसारार सगळ्या राष्ट्रांत शांती समाधान रास करीचे घुसपोड गोंदळ आशिल्ल्या त्या काळार तिणें मागलें आज आमी मागया देवाची आमी हातेरां जावन आसा देव आमचे थंय आसा काम करता आमचे मकान ह्या संवसारान हय आमी पृथ्वीचे मीठ संवसाराचो उसवाड म्हणटाले आज संवसारा खातीर शांती समाधाना खातीर झुजां झगडीं पयस वेचे खातीर मागया सर राष्ट्रांक समेयाक आमी समर्पण करया सर मुखेल्यांक फुडाऱ्यांक आमचोय देश एलिसांव चलून आसा सर वायट खोटेपण सगळें बंदिसां पयस वसा देवाचे रासाची खुशी जारी जावं आमच्या देशांत आमच्या गांवांत समेस फुडाऱ्यांक समेस आमची हरी एक कामां येवच्या ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर शर्येक आसात भाव भयणी आमकां कुमोक आदार दिवची जायतीं जाणां आर्थीक तरान मागण्या मकान विविध हातेरान समेयाचें रास बांदून हाडूंक हरी एकल्यांनी वावुरचें हरी एकल्यांनी समेयाची कृपा घेवन एकवटान एका मनान काळजान वावुरचें मागया सर आमचीं कामां येवचीं रितिऱ्यो हरी एक सुवार्ता परगड करची जायतीं जाणां कश्टा संकश्टांक वळोवंक जाल्लें दगदोनी बक्षी समेया थंय तांकां जाय अशें करपा बोळ मेळोन धैर्य मेळो म्हणून तस समी जिवन जेसो भगवंत सियनाच्या कात्रिनाक करपा दिल्लो देण्यांनी वरलो तांकांय विशेश देण्यांनी धैर्यान कृपेन बरो समेया खातीर जियोंक वावरूंक मिसांव करूंक आनी समेया खातीर जाय पडल्यार जीव सयत दिवंक समेयाचें रास समेयाची खुशी योजना जारी जावच्याक समेस्तांनी वावुरच्याक आमी मागया तुंस फावो समेया तुंस फावो तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मोचे वाटेक दिवो तुस फावो म्हाका तुस फावो तुस मुझे वाटे दिवो जीव दिलोय दावन दावन काळो बरवशाचे कीन फांको जीव दिलोय दावन दावन काळो बरवशाचे कीन फांको तुंस फावो समेया तुंस फावो तुंस मोचे वाटेक दिवो तुस फावो सौम्य तुस फावो तुस मुझे वाटे दिवो तुंस सादार
सोम्या तूं सादा तूं सरगार पावोंचे दार तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरगार पावोंचे दार Tuns puro, somia tuns puro, tuns mozo goli boro. Tuns puro, somia tuns puro, tuns mozo goli boro. स्तुति कर मागे हालेलुया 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 निरंतरी बावटतान बरवशा समयाक सगळे आमकां कुटुंबा आमचे विविध मागणी त्या सवा भेटोवंक आमचे आत्मीय गरजो लावके कितें आसा सगळो भेटोवया सगळो संवसार राष्ट्र स्वदेश फुडाऱ्यांक समे आशिर्वाद कृपे देणे आनी बरोवन सर वायट खोटेपण पिडा आशिरा हर एक बांदपास बंदड्यो जेजूच्या नांवान बंदी सावन ताच्या क्रसार ताणें आमकां जोड दिलें तें जैत वैदी सैतानाची कामां नास केली आमकां ताच्या जैतान तो वांटिली सर आमचे कश्ट कितें तत्वार आसात आमी घेवन फूड करूंक ताचेर जैत व्हरूंक सुम्याक आमी साक्ष जावंक असो उसवाड जावन ह्या संवसारांत आमी ताचे एकवटान जियोंक आमची कामां आमी सावन जिवीत आमी जियोंक सुम्या आमकां फावो कर आमकां जाय अशी करपा दी जाय अशी देणी दी सर तांच्या बांदपास बंदडेंतले निवाड आनी तुजे रासुजी कशी योजना आमच्या घरांत कुटुंबांत आमच्या देशांत सगळ्या संवसारांत पवित्र शकुना खातीर आमी मागता तांचे तेंच्या दिसा वी प्रे हे मागणे आमी आज उबारता सुम्या ह्या सुजा पिता जेजूचे नावी आमेन आमेन सर आमचे गरजो सुम्याक आज समर्पण करता आसतना हांगासर आयिल्ले एक त्या सवा सुम्याक भेटोवन दिता आनी मी मागता सल्मा दिवस आचरण करची रॉबर्ट डॉमिनिक मैसूर जेडन पेरेरा 18th बर्थडे फर्स्ट बर्थडे ऑफ रायलन रोशन डिसोसा मुल्की बळकुंचे तशेंच काजाराची एनिवर्सरी जोसेफ आनी एनी सुवारिस बँड्रा ईस्ट विन्सेंट लोबो गोरेगांव मुंबई थँक्स गिविंग वलेरियन पिंटो आनी मर्विन पिंटो थँक्स गिविंग ऑफ मॅकलिन पिंटो शक्तिनगर अर्गांची तेसवा फ्रांसिस फेरावो खाटीपळ्ळा विल्फ्रेड क्रासो जोआन फर्नांडीस फॉर ऑल ब्लेसिंग्स गिफ्ट ऑफ चाइल्ड भुरग्याचे दिने लाभलेल्या खातीर जॉसलिन बडकाळ मिरेक्युलस हिलिंग ऑफ सन पुताक देवान अजा पिरिती बरें केल्ल्याक रायन फर्स्ट होली कम्युनियन एनिवर्सरी ऑफ वसंत थँक्स गिविंग ऑसवर्ल्ड आयडा रोड्रिगस मँगलोर बिचे जारीन बिडेन आनी दहिसार मुंबई बाईक ॲक्सिडेंट जावन देवान कसलो सुमार वा घाई जायनासतना राखल्या पचत जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब तिरुपूर सा कॅथरीनाच्या मानाक सिएनाची सा कॅथरीन रियॉन क्रासा फॉर ऑल गुड रिजल्ट्स आनी ब्लेसिंग्स क्रिस्टीन सेलेस्टीन फर्नांडीस आर लेडी ऑफ पॉम्पे मायच्या मना गुरुपुरी कैकंबा प्रत्येक ते सवा एंटनी लसरादो ICU तसा वेंटिलेटर ताका हार्ट प्रॉब्लेम आसा ताच्या बऱ्या भलायके खातीर बेगीनसताने बरो जावं ताचेर बेस्ट हांव आशिर्वाद मागया जेडन ताचे पोस्ट ग्रॅज्युएट वर्क परमीट जावंक बेगीन अप्रूव जावचे खातीर देवाची काकूळ दया ताचेर करपा आमी मागया रॉयस्टन सेफ जर्नी केऱ्यां टावन आनी ताचे सगळे विविध गरजो ते सवा आमच्यो ह्या मंदिराच्यो आनी सुमेस्त कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां आज सुम्याक भेटोवन दिवया देवदीन जाल्ल्या सुडा समी करता बर्थडे रिमेम्बरन्स पीटर मोंतेरो कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर रॉबर्ट तेरेसा देर्ला कट्टे कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर तिमोथी आयरीन डिसोजा संकेश पानीर देवदीन डेल्फिन आनी एवरेस्ट मस्करिनस मँगलोर लीना आनी पीटर पेरेरा मुल्की सावेर लोबो आनी लॉंगिन लोबो हेरी कुद्रू प्रेसिल्ला आनी पीटर पुलगंतल्या आत्म्या खातीर देवदीन ग्रेगोरी लॉरेन्स मॉनिस मडेंतार फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी लिली वेगस पुतूर आरुल मोसी रोड्रिगस कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर ऑलविन रोड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा ऑसी मते सेकंड डेथ एनिवर्सरी जॉयसन फर्नांडीस देवदीन क्लॉडी डिसोजा
Luisa Miranda, Maximani Valerian de Souza, Antoinette Joseph Katinchian Kuwait, Beljoy Joseph Katinchian Kuwait, Magdalene de Souza Mulki, Birth Remembrance Louis de Souza Mangalore, Father Melvin Pinto Jesuit SJ, तशेंच कोरेया कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर ऑलविन कोरेया आनी कुटुंब मडंतरी ते सवे आमची मागणी भेटोवन सुमेचे बेसांव आमी जोन घेवया. Lord Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, Holy Lord, thank you very much. म्हजें नांव लॅन्स डिसोजा म्हणून हांव बोंदेल फेरगेजीचो. म्हाका ह्या देवीक मुल्की कार्नाड देवीक रिती सेंटर येवंक मस्त वर्सांतान आशा आसली की म्हजी आशा मस्त वर्सांतान अरे एक फावटी हांव चिंतलो हांगा येचे म्हणून आनी ह्या फावटी म्हजी आशा देवान हे केली. आनी पूण ह्या देवी रेतेर बांदर येवच्या पयलीं 2 दिसां पयलीं हांव येताना म्हजी गाडी व्हडली एक्सिडेंट जावची आसली. गाडी उलटी जाली जाल्यार म्हाका देवसारान म्हाका हाडूंक चिंतलें हांगा येवंक जाल्यार देवान म्हाका सोडूना आनी म्हाका हांगा हाडयलें. थँक्यू जीजस, प्रेज यू लॉर्ड जीजस कासेब. आनी हांवें एक म्हजो जावं एक कुवेट आसा ताका एक नवें काम मेळ्ळें आनी आनी ताजे विजा प्रॉब्लम आले. 8 दिसाची गॅप आसलें आनी हांवें इतलें मागलें म्हाका ताजे विजा जायनासली, तो पाट्टी येवंक विचारलो. पूण देवाच्या हातून आनी देवी काकोलच्या हातून आनी मुल्की रेतीच्या हातून ताची विजा काल एप्रूव जाली. कालच म्हाका गुड न्यूज मेळ्ळें. हांवें सांगलें म्हज्या भुरग्यांक आनी हांवें मागलें हांगा आनी आज मेळ्ळें. आनी हांगा राव हांव पोर 10 दीस जावन हांगा आसा ह्या रेतेर मंदिरांत. म्हाका इतलें खुशी येता रावंक, पीस ऑफ मायंड. म्हाका आनीक रावंक जाल्यार मौन आसा पूण हांव परते येतलो. आनी हांगाचे फेसिलिटी बरें आसा, सगळें आसा, पीस ऑफ मायंड. थँक यू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, थँक यू वेरी मच फॉर दॅट. थँक यू लॉर्ड. हांव मेलवीन, हांव पेलो कविता मेळटा. फ्रेंड्सां पुरा बँगलोर बरे कामार आसले आनी बरे सांबाळी आसले आनी त्या टायमार एक बरें काम जावन भायर वचूंक आशा आशिल्लें. एक पास एक्सरसायज जालें केल्ली मेळून ताजे उपरांत हांगा मुल्की साबार कोटी रेती रेखा येयल्लो, दुसरे कडेन रेती फरक केल्लो आनी ताजे उपरांत सदां विसा वचूंक स्टार्ट केलें. म्हणजे पर्सनल मागणें मस्त इम्प्रूव जालें आनी कोणाचें हेल्प नासतना देवानच म्हणल्यार हेल्प केर म्हाका आयर्लंडान काम जॉब जालें. म्हाका विदावट खंयचेय फीज काय बांदिनासतना डायरेक्ट रिक्रुटमेंट जालें. म्हाका वर्क विजा मेळ्ळें आयर्लंडांत. ताज्या उपरांत सुमार 4 वर्सां आयर्लंड आसा. मोदें 2 वर्सां उपरांत हांव एक फावटी ड्रायव्ह करनासतना म्हजें कार एक्सिडेंट जालें. ते कार अशें एक्सिडेंट जालें की कंप्लीट रिटर्न ऑफ फ्रॉम द रोड. म्हळ्यार ते कार परतून यूज करूंक जायना. नवेंच कार ते 15-16 लाख ते लॉस जालें. पूण कार कंप्लीट डॅमेज जाल्यार म्हाका कांयच गाय नासतना भायर आयलो कारांतावन. ताज्या उपरांत त्या एक्सिडेंटा उपरांत म्हाका आयर्लंडान आतां गव्हर्मेंट जॉब जाला. थँक यू, प्रेज गॉड. गीत नंबर ये 14, ये 14. संतोषाची मेटा काढून कलतेपणी कृपा जोड सोम्या समोर येता. ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्घा दिता. सर्वेस porto devamso Răsnar serga sosraso Eka sutranta च्या संसारची जाल आपल्या
मनशाक रुपीत केलो देखू निजाय की बापय तो सर्वांचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. प्रजीवन जेजू ख्रिस्त ते मुझे मोगाड भावनो आणि बहिणो आयच्या दिसा समय आमकां आयच्या लितुर्जीन वाचपानी ताच्या उसवडांत आमी जियोंक आपोवणे दिता. ताच्या उसवडांत आमी आसोंक ताच्या पुनर्जीवन पुनर्स उसवड आमी घेवन आमी उसवडाची जावन ताका साक्ष दिवंक भगवान तूं सियनाची सा कात्रीन तिचे दय समयान तशेंच केलें तिका एक उसवाड परत्या देण्यांनी बरोवन तिका जिवनपणाक एक साक्ष देवान समयान केलें. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज भगवंत सियनाची सा कात्रिना मुखान त्या बलिदानांत आमकां जाय अशी कृपा आमी उसवाड जावंक सुमेच्या उसवडान जियोंक मागया. आमची तेसवा मागणी सगळी सुमयाक हे बलिदानान भेटोवया आनी हे बलिदानान फावो ती परी वांटो घेवंक आमकांच आमी आयती करया. आमची मनां काळजां सुमयाच्या कृपेक उसवडाक उक्ती करया. आमची पातकां वळखोन सुमया लागचें एकामेका लागचें बगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसोल भुरग्यांक सदांच संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा जेजूचे कश्ट नियाळोवंक ताचे आनी पवित्र सभेचे घाय पळोवंक आनी वळखोवंक तुवें भगवंत कात्रिनाचे दोळे उगडले. असो पवित्र सभेच्या सेवेन तिचो मोग एक जळते आकटें जावंक पावलो. आमी जेजूचे गुडार्थ कुडीचे सांदे आतां ताच्या कश्टा मरणान वांटो घेवन सासनाक ताच्या महिमेचे वांटेली जावंक आमची काळजां मनां तुज्या मोगाच्या उच्चान पेटय. आमच्या समया तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूतांची कृती ह्या पुस्तकांतलें वाचप. देवाचे उतार वाडत आनी विस्तारात गेले. आपलें काम संपताच बारनाबास आनी सावलो जेरुजालेमांत तावन फाटीं आयले. येता आसतना मार्क म्हूण आनी एक नांव आसलेल्या जुवांक ते संगता घेवन आयले. अंतियोकाचे पवित्र सभेंत थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले. ते हे बारनाबास निजेर म्हणजे काळो म्हणटात तो सिमाव सिरानगार लुसियो हेरोद उपराय सोवे लाणवट जाल्लो मानाहेन आनी सावलो. एक फावटी उपास धरन ते सोम्याचें आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें बारनाबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासो तो विंगड करा. उपरांत सडीत उपास आनी मागणे करून जाल्या उपरांत तांणी ताचेर हात दवरले आनी ताका धाडलें. हे परी पवित्र आत्म्यान फाटयलेले बारनाबास आनी सावलो सेलेयुसियाक गेले आनी थंय तावन एक तारून धरून तांणी सिप्र दिवपाची वाट धरली. सालामीस शाराक पावतास तांणी थंयच्या दुजेवांच्या सिनोगांनी देवाचें उतार प्रगट केलें. देवाचें उतार हें देवाचे उपकार. श्लोक
देवा सर राष्ट्रां तुका वखाणो सर जनांगा तुजी स्तुती करूं देवा सर राष्ट्र तुका वाकानो सर जनांगा तुजी स्तुती करूं जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको हे वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जावं सर राष्ट्रां तुजी सडवून वळखून घेवं देवा सर राष्ट्रां तुका वखाणो सर जनांगा तुजी स्तुती करूं देवा सर जनांगा तुका वखाणो सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करताय देसा बसांच्या लोकांक शबितायेन चलयताय देवा सर राष्ट्रां तुका वखाणो सर जनांगा तुजी स्तुती करूं सर परजा तुका वखाणो सर्वेस्परा परजा तुका वखाणो देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं देवा सर राष्ट्रां तुका वखाणो सर जनांगा तुजी स्तुती करूं हालेलुया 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 हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवय असो तुमचे सगळे असो जो हांव परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेसू व्हडल्या तळ्यान म्हणालो जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो म्हाका सतमनचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणटा जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमानतलो काळोखांत उरचो ना कोणीय म्हजी उतरां आयकून ती पाळिना जायत जाल्यार हांव ताची नीत करिना कारण संवसाराची नीत करूंक हांव येवंक ना संवसार बचाव करूंक म्हूण हांव आयला म्हाका इन्कार कर म्हजें उतर मानून घेनातल्याची नीत करतलो एकलो आसा हांवें उसारलेलें उतरच निमान दिसा ताची नीत करतलें कित्याक म्हजे सकी हांव कांयच उलयना हांवें कितें सांगिचें आनी कितें उलयचें तें म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हाका फरमायलां ताचें फर्मान म्हळ्यार सासनीक जिवीत म्हूण हांव जाणा देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयतां देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता प्रजिवन जेसू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आयच्या लितुर्जीन जशें हांवें म्हळें देव जेसू ताच्या पुनर्जिवनपणाच्या उसवडांत आमी आसूंक आनी त्या उसवडा साक्ष दिवंक भगवंत सियनाची खात्रीन तिणें कितें केलें आनी तिची आशा जावन आसली तेंच तिणें एक उसवाड जायचें आनी जायत्यांक ती उसवाड जाली तिचें मागणें घुसपड गोंदळ आशिल्ल्या ह्या संवसारांत शांती समाधाना खातीर मागताली पवित्र सभेंत एकवट आसा जाय आनी आज सोमी आमकां वांजेलान म्हणटा कोण म्हाका सत म्हणटा तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता तो बापाकच देखता आनी अशें आमकांय भगवंत सियनाची कात्र्यां बरी जियोंक जाता हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत सुरविल्ल्या पवित्र सभेन जायत्यांची नांवां आमी आयकले आनी पवित्र आत्मो कितें करता ते एकवटी तरांची येतना मागतना बार्नाबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासत विंगड करा म्हणून कशें पवित्र आत्मो तांकां चलोवन व्हरता आज आमी जर सोम्याच्या उसवडांत आसा जाय ताका साक्ष जाय जाय तर आमी एकवटी तरान काम करिचें मिसांव करिचें पडटा एका मनान काळजान आनी ह्या खातीर आमकां देवाची कृपा जाय पवित्र आत्मो जाय आमी संवसारी रितीर जियेल्यार जायना संवसारी आत्म्या प्रकार गेल्यार जायना पूण देवाचो आत्मो आमचे थंय आसा तसो जिवन जेसू आस आमचे थंय जियेता म्हणलें वळखून सर आमी एकवटी तरान काम करता मिसांव करता तर भगवंत सियनाची खात्रीन तिचे बरी आमी उसवाड आनी हेरांकी उसवडाक वा साक्ष दिवंक उसवडा सरशी हाडूंक आमकां जाता ती कृपास ह्या बलिदानांत आमचे खातीर
आम्ही मागया. आमेन. गीत नंबर C12 C12. घेऊन सोम्या घेवा काळजामची मौना संगी मागतावा मी तुझी भुरगी घेऊन सोम्या घेवा तुझे सक्ती तुझे संगी आज भेटैता कानिक पोवी गोवावुंडो वायनाची का जिनी आमची करूंक पोवी जाऊज वाड आमचो सोम्या कानी घेवनी. म्हज्या बाबेनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद विदादवा पाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की अपयश यादावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. दयाळ बापा मगिवोन कात्रिनाच्या उडासाक आमी तुका भेटयता. हांव तें बलिदान तुका मानो तिची शिकोवन आनी देख घेवन तुजी आमच्या खऱ्या देवाची भक्तीन सेवा करूंक आनी सगळ्या काळजान तुका वाकणूक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरगळे आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यासा खरी वेदी आनी बलिदानाची शेळी म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय. बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून दिनी पवित्र कर्म मागता. हांव सावन ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सत्संगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेस्परी चेवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी स्मेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत फातकांचें मगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी स्मेस मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात.
बावडतसो गुट परगटुया स्वामी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसां आनी जेजूची कुडळ सर्तले आमा समय सांग पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमचे भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे आसाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परिजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेज संची दाय कर मागता आमकां मरी देवाची माये संगाती भगवान जुसय तिचो पती भगवान दमदता आनी सर काळीन तुका मानवल्यान विशेष कन सिएनाची सा कॅथरीन आर्नोल्ड जॉन्सन जुजय फ्रेनार्ड मेर्सेसचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेसू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेसू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो सुमी आमची सवय आसून भगवान सिएनाची कॅथरीन तिका कशें उसवाड ताणें केलें आमकां ताच्या उसवडान जियोंक फावो करता तर सुमयाची कृपा ताचो आदार मागून आमी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र तुझे राज आमकां तुझे कुशी सगळा सता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां दाळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयकुण्याची वितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदातांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी रासवड चलयता आयज ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया पुनर्जीवन जेजू आमकां ताचे बरी उसवाड करता तो देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सुमया तुमचे म्हाका फावो ना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Pundo jivita so buswar samsara so mi Jesu mozo Daivi kanan poso atmik tan bagoso ek mata sro mozo Jesu
तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका जेजू गवळ्या बोऱ्या ती तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका जसो देव उजवडांत आसा तशें आमी उजवडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकतरांत आमी आसा आनी ताच्या पुता जेजूचें रगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा आमी घेतला त्या सर्गींच्या उंड्यान भगवंत कात्रिनाक ह्या संवसारांत कुडीचेंच पोशण मेळ्ळें. तोच सर्गींचो उंडो आमकां सासणीक जिविताचें पोशण जावन सर्गींचें सूख आमी भोगूंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. मोगत सदां काळ जेजू मुजो जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू मुजो पातकां मुजी बक्षिता तो जेजू मुजो मोगन म्हाका वेंगून धरता जेजू मुजो गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पवित्र आत्मो येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वता तो पवित्र आत्मो येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मो तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथ बरें जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो धैर्य दितलो मार्गदर्शन दितलो. तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थ्यांचेर देंवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो मोगाचें उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैवी कलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडलां. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरांतावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचें मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरांतावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरां येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा. मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचें न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलींग
दिता सांगात आमकां सुडका दिता सर शिरापांतले दुश्ट सक्तेंतले आनी पाताळाच्या सक्तेंतले आनी हर एका खोटेपणाच्या सक्तेंतले आमकां तो सुडकाय दिता आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मो आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता देखून मोगाच्यानो पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगात आमचो वेळ करशी हां तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां मागीर पळया